मोगाच्यानु जानेवारी महिन्याची 16 तारीख आम्ही सांजुजेवाजाचें स्मरण करचो दीस जावन आसा। एशियाचो मिशनरी, श्रीलंकाचो आपोस्तल, कॅनराचो प्रेशीत आनी गोंयचे नेकेत्र अशें विविध नांवांनी लोकमोगाळ जाल्लो आमचो कोंकणी भाव सांजुजेवाज। वय ह्या एका वर्त्या सांताची एक मोटवी झळक आनी एक वळख आमी ताच्या संभ्रमाच्या फेस्ता संदर्भी करचें वाचपी जावन आसा। आनी दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या नांवी ताची एक मोटवी वळख दिवंक आमकां व्हरतो संतोष भोगता। मोगाच्यानु सांजुजेवाज आमचो कोंकणी भाव 1649व्या वर्सा गोंयच्या बेनावलींत सांजुजेवाजाचो जल्म जालो। क्रिस्टोफर वाज आनी मारिया मिरांदा ताची आवय बापूय जावन आसली आनी तो दीस शुक्रार जावन आसलो आनी त्या एका शुक्रारा दिसा एक विशेष घडीत थंयसर घडलें। सांजुजेवाजाच्या जल्मा संदर्भी ताच्या बापायन क्रिस्टोफर वाजान दिसा उजवाडाक एक नेकेत्राचें दर्शन ताणें थंयसर देखलें आनी ताका तवळ कळी चलेंगी वो आपलो पूत एक न्हय एक दीस एक महान व्यक्ती जावंक पावतलो आनी तशेंच घडलें। क्रिस्टोफर वाज आनी मारिया मिरांदाचें कुटुंब देवमोगाचें वर्त्या भक्तीपणाचें तें जावन आसलें। भुरगो जुसे ल्हानतावन देवमोगांत आनी देवाच्या भक्तीपणान मरियमायेच्या मोगान तो वाडलो। तो धाकटुलो जावन आसतना तो मागण्याचो मोगी जावन आसलो। खंयसर ताका अवकाश मेळटा थंयसर भुरगो जुसे मागणें करतालो। थंयसर लागींत कोर्तालीम इगर्ज आसा आनी फांत्यार उजवाडच्या पयलेंच कोणायकी खबर करिनासतना सांजुजेवाज तांच्या घरच्या जनेलांतल्यान भायर येतालो आनी थंयसर एक जैत पणसाचो रूख आसा त्या रुखाच्या फांट्यार तावन तो सकल देंवतालो आनी सकाळी त्या काळोखांतच तो कोर्तालीम इगर्जेक मिसाक हाजीर जावंक वेतालो आनी सकाळी त्या इगर्जेचें दार बंद आसता। पूण जुजेवाज केदळ त्या इगर्जेक लागीं सरता तें अजापी दार आपापींच अजापान म्हणले बरी उक्तें जातलें आनी ह्या धाकटुल्या सांताक इगर्जेच्या भितर प्रवेश दितालें आनी आजुनूय कोर्तालीम इगर्जेचें हें अजापाचें दार पळोवंक सबार भक्तीक थंयसर वेतात आनी तें पळोवन सोम्याची महिमा ते वाखणतात। मोगाच्यान जुजेवाज वाडोवन येतना ताच्या जिवितांत देव आपोवण्याची लक्षणां दिसूंक सुरू जाली आनी हें जाणा जाल्ल्या ताच्या कुटुंबादारांनी ताच्या आवय बापायन ताका व्हरतो पाठिंबो दिलो आनी तशेंच ताच्या तरूण प्रायेर देवाच्या सेवेंत जुजेवाजान ताची जिवीत ताची जिणी ताणें भेटयली आनी तो एक याजक जालो। याजक जाल्या उपरांत संपूर्ण रितीर ताणें आपणाकच सोम्याच्या वावरा खातीर समर्पीत केलो। ताका स्थळीय रिती रिवाजी विशांत वर्ती आसक्त ताका आसली आनी वर्तो अभिमान ताका आसलो। जुजेवाज मरियमायेचो वर्तो भक्त जावन आसलो। ताणें ताची जिणींच मरियमायेक समर्पिल्ली। सांकवालांतल्या भलायके मायेच्या इगर्जेक तो प्रवेश जालो आनी थंयसर आपणाक एक गुलाम कशें ताणें मरियमायेक समर्पून दिलें आनी थंयसर तो मरियेच्या इमाची मुखार खालतेपणान दिमी घालता आनी गुलामपणाची चीट थंयसर बरयता आनी त्या चिटीक आपूण मरियमायेचो गुलाम म्हूण आपल्याच रक्तान थंयसर तो दस्खत घालता आनी हें घडीत ताच्या जिवितांत एक वर्त्या बदलावणेक कारण जालें। मरियेचो गुलाम जावन ताच्या जिवितांत सोम्याची सेवा करूंक ताणें एक वर्तो निश्चय केलो। अशें थोड्या तेंपा उपरांत एक विशेष घडीत घडलें। श्रीलंकातावन आयिल्ल्या एका मिशनरी याजकान श्रीलंकांत आसच्या कथोलीक भावार्थ्यांची करुणाजनक काणी ताणें सांगली। थंयसर काल्विनिस्तांनी
कथोलिकाचेर जुलूम चलयल्ले आनी कथोलीक भावार्थ नाश करूंक संपूर्ण रितीर ते प्रयत्न करून आसले. आनी ह्या घडये थंयसर आसलेल्या कथोलिकांक खंयच्याय रितीर आत्मीक गरजो सुदारसूंक एक याजक सयत थंयसर नातलो. देखून जुजे ह्या घडये आपल्या वडिलांक मेळटा आनी श्रीलंकाक वचोंक आपणाक परवानगी दिजे, थंयसर मिसांव वावर मुंदरून व्हरूंक आपणाक कबलात दिवचे म्हूण विनवणी करता. पूण तें तितलें सुलभाचें न्हय आसलें. कित्याक एक फावटी श्रीलंकाक भितर प्रवेश जाल्लो व्यक्ती परत फाटी येता म्हणलें खंयचेय खात्री नासली. ताच्या जिवाक व्हरतो अपाय थंयसर आसलो आनी मरण ताका खंडीत थंयसर मेळटा हें सर्वांक कळीत आसली ती गजाल जावन आसली. मोगाचें न्हू, ह्या घडये देवाची मांडावळ विचित्र जावन आसली. श्रीलंकाक वेची ताची उर्बा पळोवन तांच्या वडिलांक मस्त संतोश जालो. तरी श्रीलंका वेच्या बदलाक ताका तांणी आमच्या कॅनराक धाडलो आनी तवळ कॅनरा प्रदेशांत एक वर्तो घुसपड आनी गोंदळ आसलो. तें कशें म्हळ्यार हांगासर 2 वर्गाचे याजक तांची आध्यात्मीक सेवा दितले. ते जावन आसले पाद्रावदोचे याजक आनी प्रोपागंदाचे याजक. म्हळ्यार पाप साहेबान धाडिल्ले याजक आनी पोर्चुगालाच्या रायान थंयसर धाडिल्ले याजक. आनी ह्या घडये हर एक पंगडाचे याजक आमचेंच सारकें म्हणून ते वाद विवाद चलयतले आनी असल्या एका गोंदळांतावन कॅनराचे भक्तीक वर्त्या गोंदळांत सांपडले. कोणें सांगचें सारकें, कोणाचें सारकें म्हणलेंच तांकां तें कळीत नासलें. ह्या घडये जुजेवाज पांय वाटेन हांगासर आमच्या कॅनराक प्रवेश जाता. जुजेवाज वो गोंदळ निवरावचे खातीर तो मंगळुराक येता. मिलारांत बिस्प तोमास थंयसर सेवा दिवन आसता आनी जुजेवाज बिस्प तोमासाक थंयसर मेळटा आनी आपली वळख दाखयता आनी तशेंच ताका मेळिल्ली पापसाहेबाची परवानगी दाखोवंक विनवणी करता. जुजेवाजाचें खालतेपण पळोवन बिस्प ताका आपली परवानगी दाखयता. ह्या घडये जुजेवाज ताच्या मुखार सरपडता आनी सांगता, तुज्या अनुमते प्रकार ह्या कॅनरांत सेवा करूंक आपणाक अवकाश दिचे म्हणून ताची कबलात विचारता. ही विशय जुजेवाजाच्या वडिलांक कळटा आनी ते रागान पेट्टात आनी तशेंच जुजेवाजाचेर शिस्तेचें क्रम काणगेचे, ताका शिक्षा लायचे म्हूण तांणी निर्णय काणगेता. तवळ जुजेवाज कुंदापूर रोजारमायाच्या फिरगजेंत सेवा दिवन आसलो आनी ह्या घडये मैसूर तावन आयिल्लो एक जेजुईत याजक त्या दिसा थंयसर कुंदापुरांत त्या इगर्जेंत वस्ती करता. रातच्या वेळार जुजेवाजाच्या कुडांत एक विशेष उजवाड तो देखता. हें कितें विशेश म्हणून तो थंयसर पळयतना जुजेवाज मागणें करून आसता आनी धरणीर तावन ताका वयर उखलून धरलेलो तो थंय देखता. निजाकी हें एक वर्तें घडीत आनी जुजेवाज एक वर्तो सांत म्हणलें ताका थंयसर कळटा. ह्या भाग्यवंत मनशा विशांत तुमी कितेंच क्रम घेवंक नजो म्हूण तो ताच्या वडिलांक गोंया गेल्ल्या वेळार थंयसर कळयता. जुजेवाजान भोव आपुरबायेन 4 वर्सांची सेवा कॅनरांत दिली. सत आसलें शिदा उलयतलो आनी वायटाचें खंडन करतलो. अशें जाल्ल्यान ताका जायते दुस्मान थंयसर उपसले आनी ह्या घडये पानी फिरगजेंत तो सेवा दिवन आसतना ताका लगाड काडूंक थोड्यांनी येवसण केली. पिडेस्ताक साक्रामेंत दिवच्या निबान मुडीपूच्या गुड्याक ताका तांणी आपोवन व्हेलें आनी मोद्यान रातीर थंयसर ताका तांणी जिवशी मारूंक आयते जालें. ह्या घडये जुजेवाजान सांगलें, तुमी म्हाका जिवशी मारचें तर म्हाका कांयच त्या विशयांत परवा ना, पूण म्हाका एक मागणें करूंक अवकाश करून दिया. आनी ते हांसून मोर्च्या ह्या मनशाक मागण्याची गरज म्हणल्यार त्या एका खेरीत जिनसांत हाका मागणें करूंक तांणी अवकाश करून दिलो. आनी केदाळा जुजेवाजान थंयसर मागणें करूंक दिमी घाली. गडगडो जगलाणें थंयसर सादलें आनी तशेंच धरण फुटोवन 3 उदकाच्यो झरी थंयसर उमाळ्ळ्यो
आनी हें अजाप देखल्लें ताचे दुस्मान थंय तावन पळोवन धांवले आनी आजुनूय मोगाच्या न्हू मुडीपुच्या गुड्यार ते 3 उदकाचे जरीचे ते फोंड आसात आनी एका फोंडांत आजुनूय उदक आसा आनी हें जावन आसा एक साक्ष देव आपल्या संदेशगाराक केदींच कश्टांत घालना ताका राखून व्हरता म्हणलें. आनी तशें हांगासर ताची सेवा दिल्या उपरांत तो परत गोंया पाटी वेता आनी गोंया पाटी गेल्या उपरांत सदांनीत ताका एकच एक आशा ती जावन आसली श्रीलंकांत थंयसर वचून तांच्या कथोलिकां खातीर सोम्याची सुवार्थ प्रसार करची. देखून ताची आशा जबर जाता. आपलो लोभ तो काडटा आनी एक लुंगी न्हेसता आनी आपल्या मोगाचो सांगाती जुवांक सांगाता काडून घेता. परत तो कॅनराच्या वाटेक लागता. कॅनरा तावन केरळा वेता आनी थंय तावन मुखारसून वेता आनी तशेंच मुंदरून श्रीलंकाक वचोंक थंयसर आयतो जाता. पूण ह्या घडये एक कथोलीक याजक श्रीलंकाक प्रवेश जाता म्हणलें एक संगत थंयच्या अधिकारीक मेळटा. देखून तो वर्त्या रितीर कोणेय पाशार जायनातले बरी कठीण शिस्तेचें क्रम काडून घेता. पूण जुजेवाजाच्या मागण्याक देवान पाळो दिलो आनी थोड्याच दिसांनी तो अधिकारी थंयसर देवाधीन जाता, मरण पावता. आनी एकलो अधिकारी थंयसर येता पूण ताका ह्या विशयांत कितेंच कळीत ना. देखून एका भिकाऱ्याच्या रुपार आसल्या एका कुलकाराच्या रुपार आसल्या जुजेवाजाक आनी जुवांक तो कबलात दिता आनी तशेंच जुजेवाज आनी जुवांव ते मचव्यार चडटात आनी श्रीलंकाक ते पैण आरंभ करतात. पूण निजायकी ते दुराद्रश्ट. थोड्याच दिसांनी अखेर जावचें तांचें पैण पूण लांबायेक थंयसर तांकां तें पैण करीचें पडटा. अचानक वाऱ्या वदाळ उठता आनी चिंतल्या प्रास चडीत दीस खाण जेवण नासतना वळवळोवन मागीर अकरेक कशेय तरी ते श्रीलंकाक येवन पावतात. श्रीलंकाक आयिल्लेंच दोगांकी थंयसर झरमतकाडे सुरू जाता आनी तो वळती एक भिरांकूळ पिडा म्हूण चिंतात आनी तशेंच तांकां थंयचो लोक ह्या भिकाऱ्यांक काडून शिदा थंयसर रानांत उडयतात. आनी हांगासर मरणाक आयते जाल्ल्या जुजेवाजाक आनी तशेंच जुवांक देव विशेश रितीर थंयसर राखता. रानांत खोली आरोवंक आयिल्ली एक स्त्री हांकां देखता आनी तशेंच सदांनीत बिरमोतेन पेज हाडून तांकां वाडटा आनी थोड्याच दिसांनी तांची भलायकी बरी जाता. आनी उपरांत जुजे आनी जुवांव थंयसर आसल्या कथोलिकांक सोदचें प्रयत्न करतात. याजक म्हूण थंयसर दाखयलें तर खंडीत मरण निश्चित तें जावन आसलें. देखून थंयच्या कथोलिकांक सोदचे खातीर तांणी एका भिकाऱ्याचो वेस घालतात आनी गळ्यांत कोंत घालतात आनी घराघरांनी वचून थंयसर भीक मागतात. थोडे तांचें कोंत पळोवन तांकां तमाशे करतात, तांच्यो खेबडायो करतात. पूण थोडे थंयसर गुप्ते आसले कथोलीक हे निजायकी विशेश मनीस म्हणलें सत तांकां कळटा आनी तांचो मुखेली एक दीस शिदा ताका विचारता, तुमी कथोलीक की? आनी तो याजक म्हूण सांगतना तांच्या संतोशाक थंयसर घड नातली आनी ताणें तांची वळख दाखयली आनी उपरांत तांच्या मुखेल्यांक ते मेळटात आनी सबार लागीं लागीं 30 वर्सां उपरांत थंयसर मिसाचें बलिदान आनी क्रमेण तांच्या कथोलिकांक सांगातपण मेळटा आनी तांकां जाय जाल्ली तांचे आत्मीक गरजो सांजुजेवाज सुदारपिता. आनी ही खबर थोड्या गुडाचारी तावन तांच्या रायाक ती कळटा आनी कॅल्विनिस्ट तांचे दुस्मान ते जावन आसले. तांचो एकलो अधिकारी भारी एका हिकमतेन म्हणल्या बरी जुजेवाजाक धरता. पोर्तुगीसाचो गुडाचारी म्हणल्या एका आरोपा खाल ताका विमल धर्मसेना रायाच्या आस्थानांत उबो करतात आनी हांगासर शिक्षा जावन ताका थंयसर जैलांत घालतात. जैलाक गेल्लो सोम्या खातीर कैदी जाल्लो आमचो जुजेवाज थंयसर दिसान दीस मागण्या रजार वरेसावांत ताची जिणी खर्चिता आनी ताचे जिणेची रीत पळोवन रायाकी कळोवन येता कितें म्हळ्यार हो निजायकी एक गुडाचार न्हय, द्रोही न्हय म्हणलें सत ताकाय जाणें जाता. आनी ह्याच घडये देव आपली महिमा जुजेवाजा मुखांतर दाखयता. श्रीलंकांत पावस उणो जाता, पियोंक उदक ना, खावंक खाण वरवीं ना, जेवण ना, मनजाती मरूंक सुरू जातात, लोक मरूंक पडटा. आनी ह्या घडये कितें करचें? रायान
तांच्या सर्व पंडितांक तांच्या शास्त्रांक आपण जाय तितली पुजा पुनस्कार मंत्रां केली जाल्यार खंयच्याय रितीर पावस येवंक ना. देखून थोडे गुप्ती कथोलीक रायाक मेळटात आनी जुजे वाजा विशयान सांगून तो एक भाग्यवंत मनीस ताच्या थावन मागणें करूंक ते विनंती करतात आनी हाचो परिणाम जावन उक्त्या मैदानार मागणें करूंक राय विमलधर्मा जुजे वाजाक थंयसर एक अवकाश करून दिता. उक्त्या मैदानार एक वेदी उबारून ताचेर एक कुरीस दवरून जुजेवाज आनी इतर कथोलीक भाव थंयसर भाव भयणी सांगाता मेळटात. हात उखल मळबाक पळोवन थंयसर देवाक ताणें मागणें करतात. भोव आपुरबायेन प्रामाणीकपणान वर्त्या उमेदीन थंयसर मागणें करतना एक निसाकी वर्ते एक विशेष अजाप थंयसर घडटा. वय मोगाच्यान आकाशार काळी मोडां पुडसून येतात. गडगडो सगळ्यांना येता. शिरांतरीचो पावस थंयसर वळटा आनी हे घडीत देखुल्लो राय विमलधर्म सेना निजाकी ताका वर्तो संतोश जाता. जुजे वाजाक तो होगडसिता आनी सांगता तुजो देव श्रेश्ठ जावन आसा आनी तशेंच तुवें खंयच्याय रितीर म्हज्या राज्यांत तुज्या देवाची तुवें बरी खबर सोम्या जेजूची खबर तुवें प्रसार करयेंत म्हणून ताका थंयसर सुटका दिता आनी तशेंच ताका अनुमती दिता. आनी तशें थंयसर जुजेवाज आपली चिणी मुंदर शिता. रायाचो ताका भरपूर पाठिंबो आसलो. कथोलीक ताच्या सांगाता मेळटात. क्रिस्तांवपण सडटा. इगर्जो कोपेला आनी तशेंच आस्पत्र्यो आसरे थंयसर तो आरंभ करता आनी निरंतर सोम्या खातीर आपलें जिवीत तो भेटयता. आनी निमाणें 1711 वर्सा जानेवारीच्या 16 तारीखेर तो थंयसर देवाधीन जाता. सांत जुजेवाजाच्या मरणा उपरांत ताच्या विनवणेन सबार उपकार मेळोवंक आरंभ जाले आनी क्रमेण ताच्या शांतीपणाची प्रक्रिया प्रारंभ जाली. सबार वर्सां थंयसर ती प्रक्रिया लांबली तरी निमाणें पापा फ्रांसिसान ताका सांत म्हणून पासारलो. आनी अशें आमचो कोंकणी भाव श्रीलंकाचो आपोस्तल येशयाचो मिशनरी गोंयचे नेकेत्र सांत जुजेवाज सांताच्या वळीन भरती जालो आनी आमकां सोमेस्तांक ताच्या नांवान वर्तो संभ्रम आनी अभिमानाचो एक द्योतक जावंक पावलो. मोगाच्यान ही जावन आसा एक मोटवी झळक ह्या सांताच्या जिविताची. ह्या सांताच्या जिवितांत जाय तितली घडितां ती घडल्यात आनी मुखल्या दिसांनी आमी एकच घडितांचेर एक नियाळ करचें एक आमची एक येवजण जावन आसा. मोगाच्यान सांता विशयांत एक धाकटो मोठो विवर हांवें तुमचे मुखार वांटून घेतलो. वो तुमकां निजायकी बरो लागलो तर हेरां सांगी तुमी वांटून घेया आनी तशेंच दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करा आनी तशेंच आज तुमी आयकल्लो हो एक विवर हेरां सांगी तुमी शेअर करा. देव बरें करूं. तुमकां सोमेस्तांक सांत जुजेवाजाच्या नांवी एक बागी फेस्त मागता. सोम्याची धाराळ आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर आनी तुमच्या मिसांवाचेर ती पडोवन दीत. देव बरें करूं. उगडास दवरा. सादारण जावन जिवितांत करूंक अलक्ष केल्लें तें मरणा वेळी करूंक असाध्य हो जावन आसा सांत जुजेवाजाचो निमाणो संदेश ताणें आमकां दिल्लो. ह्या उतरा प्रकार तो जियेलो आनी क्रिस्ताक साक्ष जावन एक खरी सुफळी जिणी ताणें देवाक भेटयली. आमी ताच्या मेटांनी चलया आनी क्रिस्ताचे साक्षी जावया. तें कितें करूंक ना
वेळी केदी जावचे ना उजवाडान ते कितें दिसले ना काळोखान कोणाक चळकोवचे ना जिवितान ते कितें करूंक ना मरणा वेळी केदी जावचे ना उजवाडान ते कितें दिसले ना काळोखान कोणाक जळकोवचे ना संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो सोत भरसळ फांगताना सोबी सुंदर साळक फुलताना रसनारा सो वैभव गाजोता सृष्टी धन्याक भाकानून गायता सूर्या सोत परजळ फांगताना सोबीत सुंदर साळक फुलताना रसनारा सो वैभव गाजोता सृष्टी धन्याक भाकानून खायता संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो हर एक ती घडी सोम्या खातीर आमी जियेव्या ताणें दिल्ले आमोलीक जिवीत ताच्या महिमेक आमी भेटोव्या जिविताची हर एक ती घडी सोम्या खातीर आमी जियेव्या ताणें दिल्ले आमोलीक जिवीत ताच्या महिमेक आमी भेटोव्या संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो
संवसारांतले आमचे हे जिणे देवान दिल्ले आमोलीक देणे आयले तरी मरणाचे येणे जियेव्या आमी भियाविणे संवसारांतले आमचे हे जिणे देवान दिल्ले आमोलीक देणे आयले तरी मरणाचे येणे जियेव्या आमी भियाविणे संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो संदेश निमाणो बापा आमकां तुवें दिल्लो संवसारिया जिवितांत आमोलीक उजवाड जालो दिव्यवाणी दिव्यवाणी